आम्ही गोय राज्य प्रमोद सावंत जेन्ना आमी रिजनरेटिव्ह टुरिजम आमी एकादश तीर्थ म्हणून आमी जे स्पिरिच्युअल टुरिजमाचेर भर दिला तातूंत फेस्टिविटीज वेगळ्यो वेगळ्यो अदर देन शिगमो आनी कार्निवल वयर स्तरार हाडप ह्यो आमी प्रयत्न करता। गोय राज्यान समज पळयलें जाल्यार सांस्कृतीक मळार कितलेशेच अशे कल्चर ट्रेडिशन फेस्टिविटी आसा जे आमी आज वयर काडून लोकांक दाखोवपाक जाय। सावजांव जावं चिखलकालो आनी आयच्यान 16, 17, 18 3 दीस चिखलकालो जो आसा तो युनिकली देवकी कृष्णाचें एकूच जें देवूळ आसा आनी जातूंतल्यान मातये कडेन आमचें नातें पावसा खातीर आमचे पावसा खातीर आमी वेलकम करपाक जे प्रयत्न करता आनी देवा कडेन प्रार्थना करता जो सगळो कल्चर जो आसा तो आमी एकदां भायर स्पेनाक गेल्यार टोमाटांनी खेळटा हांगा मातयेन खेळपाक पावनाशिल्ले। सो देवळाच्या कमिटी कडेन उलोवन पर्यटन खात्यान चिखलकालो परत एक वर्स स्तरार व्हरपाक लास्ट इयरच्यान सुरवात केल्ली आसा। उत्तम प्रतिसाद मेळिल्लो आसा, गॉट व्हेरी गुड रिस्पॉन्स लास्ट इयर। आणि ह्या वर्साक आज आमकां स्पेशली आमचो नॅशनल अवॉर्ड विनर आनी क्लासिकल सिंगर महेश काळे येतात। सांजचो 6-6:30 वरांचेर ताजे देवी कृष्ण देवळान ताजे आज परफॉर्मन्स आसा। फाल्यां पूर्ण दीस सांस्कृतीक मळार तांचे आमच्या ट्रेडिशना प्रमाणे थंय भजनी आसतले आनी परवां चिखलकालो सेलिब्रेट करतले। सो ह्या माध्यमांतल्यान पूर्ण गोंयकारांक जशें आमी इंटरनॅशनल टुरिस्ट आनी डॉमेस्टीक एक्सपेक्ट करता सगळे गोंयकारांक समजता गोंयकारांक आमी उलो मारतात की येवन ह्या आमच्या चिखलकाल्यान पार्टिसिपेट जावचे। एक कल्चरल आयडेंटिटी गोंयची जी तयार जाल्या ती वेगळ्या स्तरा वता आसतना गोंयच्या लोकांनी मॅक्झिमम आस्वाद घेवचो। गोंयचें जेवण, बाकीचे पदार्थ, मिलेट्सा कडेन आमचें रिलेशन पयलींचें सगळें हें पळयलें जाल्यार हो उत्सवान सगळें तुका विथ ट्रेडिशन्स कल्चर एंड लॉट ऑफ पॉवर्टी मेळटली। हातूंत सगळ्यांनी हाजो भाग घेवचो तुमचे कडेन उलो मारता।